प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव आर्थर केम्मण. देवाचे उतार आनी म्हजी भोगणां तुमच्या मुखार दवरता. वायफाय काळार जिवनच्या हायफाय मनशा, तुजें जिवीत स्विगी आनी अमेझॉनान संपलें म्हूण चिंताय. तूं कितें आवयच्या गर्भांत अमेझॉनाक ऑर्डर दिवन आयलें गी. तूं कितें चिंताय खावन पिवन गम्मत करया, फाल्यां कोणें पळयलां अशें तूं चिंताप करशी तर आयक. ग्रेस मनीस आनी लाजर. ग्रेस मनीस तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्तूर न्हेसतलो आनी सदांनीच फेस्तां करून गम्मत मारतलो. ग्रेस मनीस मेलो, लाजरय मेलो. लाजर सर्गार गेलो, ग्रेस मनीस हेमकोंडाक गेलो. कितें फायदो ताची ग्रेसकाय आनी गम्मत. देव आमकां अवकाश दितना सावकाश जावचें न्ही. उपरांत हेमकोंडांत वचून जेजू म्हजी काकूळट कर म्हणल्यार कोणी आयकनात. ए भावा, इंडिपेंडंट घरांत रावूंक तुका समाधान जावंक ना. आनीकी व्हड घर बांदशी, तातूंत तुका समाधान ना. म्हाका सिटींत रावंक नाका, म्हाका हडलेंत वचून रावता. थंय सरकाराचे येवजण येवंक आसा. मुर्ती उबारूंचे, पॉवर प्लांट या फॅक्टरी घालचे येवजण आसल्यार तूं पुरा कुशीनी देदस्पोर जाशी आनी तूं बारांत वचून थंय समाधान मेळटा म्हूण चिंताप करशी. हे सकट तुका समाधान दिवंक शकचें ना. जेजूचे 2 शीस एमावसाच्या वाटेर वचून आसतना ते खंतीन बुडून गेल्ले. तांची तोंडां बावून गेल्लीं. जेजू तांच्या मोदेकांत येताना तांची खंत दूख पयस जालें. तेच घडये उठून जेरुजलेमाक गेले. तुज्या जिवनांत जेजू तुजो करून घे, तुका समाधान जैत मेळटलें. सगळो संवसार खोटो जाला. आमकां सगळो संवसार बरो करूंक आमकां जायना. तरी आमच्या बऱ्या करणी वरवीं आमी बरेपण करयेत. जशें मोवा मुर्स सकट फुलां सशी वचून मकरंद जमो करता आनी आमकां गोड मोव दिता. जशें जेजू मोगाळ काकुळटीन भरलोलो, ताचें उतार रुचीक, मोवा प्रास स्वादीक. तो बऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेरय सूर्यो उदेशी करता. तर तूं आनी हांव कोण हेरांची झडती करूंक? सर्वांक जेजूचे उतार दिवन जेजू म्हणल्या व्हडल्या मोवाची फळी सरशी आमी एक जावया. हांव कित्याक असो? हांव कित्याक जल्मलो? हांव कित्याक मरूंक ना? अशें चिंतून आडवाट धरशी, तुजेर शिराब मागून घेयशी तर आयक. सामारीच्या स्त्रिया खातीर जेजू राखून रावलो आनी तिणें जेजूचे उतार मानून घेतले. तवळ ती स्त्री आपलो कोळसो थंयच सोडून शहराक गेली आनी थंयच्या लोकांक सांगूंक लागली, येया, हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगल्या एका मनशाक पळया. इतलें आयकून शहराचो लोक जेजू सरशी आयलो आनी जेजूचे उतार ताणें स्विकार केले. ताणें जेजू सांगलें, आमच्या संगाता 2 दीस राव म्हणलें. जेजू तांच्या संगाता 2 दीस रावलो. तुज्या जिवनांत अस्कत जाल्ल्या वेळार, निराश जाल्ल्या वेळार जेजूक आपय. जेजू, तूं म्हज्या संगाता राव जेजू. आनी तो तुज्या संगाता आसल्यार तो केदी निराश जावचो ना. तुका जय दिवचो देव तो जावन आसा. आमीन.